तेकले काय बाय मारप ही म्हण घाळपणाचेर सणसणीत बडी मारता. सांग्या ही म्हणीची प्रचिती सरकारान हाडून दिल्या. 40 वर्सां तळसाय सांगेचो लोक बुरशें उदक पियेतालो. मिडियान लख उजवाड घालतकच सरकारी यंत्रणा जागी जाल्या. डेप्युटी कलेक्टर गांवांत पावलो. उदक पिवू नाकात अशें ताणें गांववाल्यांक सांगलेंच. पळयात प्रायम टीव्हीचो फॉलोअप. जे न देखे रवी ते देखे कवी अशी एक म्हण आसा. अर्थ जंय सुर्याचे वत पावना थंय कविमन पावता. आतां ही म्हण बदलून अशी करूं येता, जंय पावना सरकाराची दया थंय पावता मिडिया. फाटले सप्तकभर प्रायम टीव्ही सांगे तालुक्यांतल्या तळसाय गांवाची अवतिकाय दाखयत आसा. मिडियाक फट सिद्ध करपाचे यत्न फसले. लोकप्रतिनिधींची कुतां काडलेली पळोवन आता सरकारी अधिकारी जोंती उखलून धांवले. गांवचो लोक पियेताले तें उदक तपासलें आनी सांगलें, तुमी पियो नाकात आनी जनावरांकय दिवं नाकात. आयज आमी तळसाय गांवांत जो प्रसार माध्यमांतल्यान सोशल मिडियांतल्यान जो विशय हायलायट केल्लो ताचेर वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया ह्यो सोशल मिडियाचेर येताल्यो. ताजी वस्तुस्थिती कितें आसा हें पळोवपाक आमी आसा सांगे एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा आमी ह्या गांवांक आयिल्ले, तळसाय गांवांक आयिल्ले. आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो. तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले. ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांय आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली एक बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता, आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी दोनी बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोनी बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा, लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. एक जी आसा तशी स्टोन वॉल आसा जी चिऱ्यांनी बांदून काडलेली आसा बाय, पण आनी दुसरी जी आसा ती मड बाय आसा. सो आमी वचून थंय पळयलें की उदक जें आसा तें गाडूळ जाल्लें आसा. ताका ग्रीन येलोइश कलर जो आयिल्लो आसा, थोडे फार स्नेक आसा बेबी आमकां एक दिश्टी पडले त्या बाईक. सो आमी लोकांक रिक्वेस्ट केला की टायमींग जें आसा तें उदक जें आसा तें पिवू नाका. आनी एट द सेम टायम आमी ड्रिंकींग वॉटर जे आमचे डिपार्टमेंट जे हांगा आयिल्ले तांकां सांगलां की एडिशनल एक टाकयेची हांगा वेवस्था कर. कारण बोरवेलाची एक टाकी जेन्ना उदक भरलें जेन्ना तें उदक सोंपता पर्यंत दुसरी हें करता पर्यंत वेळ लागता. सो तांणी आमकां एश्योरन्स दिला की इमिजिएटली आसा बाय नेक्स्ट वीक पयली जी आसा ते हांगा एक 2000 लिटराची आसा जी टाकी जी आसा ती उदकाची प्रोवायड करतले. सो एक टाकी भरली म्हणटकर आसा तेन्ना दुसऱ्या टाकयाचें आसा तें उदक तांकां पिड्याक उपयोग करपाक मेळटलें. तरी आसतना आमी लोकांचो हांगचो कॉन्टॅक्ट डिटेल घेतला आनी ड्रिंकींग ऑफ वॉटर तांच्या ऑफिशलाक आमी सांगलां एज एन वेन तांकां टँकराची गरज पडटा तांकां प्रायोरिटी बेजिसाचेर आसा ते पिड्या खातीर ती टँकराची आसा ती सोय करून तांकां उदक पावोवचें अशें आमी तें डायरेक्शन आमी तांकां दिल्लें आसा. त्या बरोबरच कन्सर्न जो ह्या गांवचो सरपंच आसा चंदन उदरकर ताका आमी सांगलां की जी चिऱ्यांनी बांदलेली जी बांय आसा ती इमिजिएटली आसा ती उपसून जी आसा मनसून जातकर उपसून जी आसा ती बांय तांकां फूल रिनोवेट करून दिवची आनी त्या बांयचें सगळें डिसील्ड करून किंवा रिंग सिस्टम घालून जे आसा तांकां पिड्या योग्य त्या बांयचें हें करून दिवचें. त्याच बरोबर कोण भुरगे खेळटा आसतना किंवा त्या बांयक स्नेक आसा खेळटा आसतना कितें त्या बांयक पडूं नाका म्हणून तांकां सांगलां की ते बांयचेर आसा ती नेट घालून नाल्यार केज घालून ती पॅक करून दवर म्हणून आमी तांकां सांगले कडेन आसा. सरकारान एक बोरवेल दिल्या खरी पूण तिचें उदक पिवपाचे लायकीचें ना. मिडिया पर्सनांनी डेप्युटी कलेक्टराचे नदरेक हें हाडून दिलें. तें उदक पिवपाचे लायकीचें ना अशें टेस्ट रिपोर्टांत दिसून येयलें जाल्यार पर्यायी तरतूद करतले उपजिल्लोधिकाऱ्यान सांगलां. 2 बांय आसा आनी प्लस एक बोरवेलाच्या तिनी उदक जें आसा तें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी टेस्टिंगा खातीर दिला. फाल्यां ताजो टेस्टिंग जेन्ना रिपोर्ट येतलो फाल्यां अशें जर ते पिण्या योग्य ना बोरवेलाचे सुद्दां जर पिण्याचे योग्य ना जाल्यार ताजे अल्टरनेट तांकां पिण्याचे पाण्याची वेवस्था जी आसा एडमिनिस्ट्रेशना थ्रू केली गेली वयतली. आतां तो रिपोर्ट आमी आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक टेस्टिंगा कडेन हो तिनी 2 बांयचो आनी हाजो रिपोर्ट जो आमी टेस्टिंगाक दिल्लो आसा. शेवटाक एक कळीचो प्रस्न मिडियान डेप्युटी कलेक्टराक केलो. सरकार हर घर नल से जल म्हणटा. ह्या गांवांत भाजपा सरकारची स्कीम पावलीच ना. कितें कारण? अधिकाऱ्यान सांगलें उदक घेवप दरेकल्याची जबाबदारी. उदका कनेक्शनांचे अर्ज पेंडींग आसतील जाल्यार तुमी आमचे नदरेक हाडून दियात. तशें जाल्यार जो आमदार जो सरपंच ह्या लोकांची मतां बोल्सांत घालून घेता तो 4.5 वर्सां कितें करता? गांवांत कितलीं मतां आसात हें जेका कळटा तेका गांवांतल्या नळाक उदक येना हें कळना. हो प्रश्न जापेविणे उरता. वॉटर कनेक्शन हे घेवपाची इंडिव्हिज्युअल जबाबदारी आसा. तेणी कन्सर्न पंचायतीक एप्रोच जावन कळ्ळें न्ही की आपल्याक बाबा मिटर जाय किंवा हें जाय
त्या पद्दतीन तांणी रिक्वेस्ट करची पडटली की उदकाच्या कनेक्शनाक तांणी अप्लाय करचे पण पडटले. उदकय ना जाल्यार कशें अप्लाय ना करतले थोडीफार कशें की ताणें जेन्ना एप्लिकेशन केल्ली जर पेंडींग आसा जाल्यार तुमी ती आमच्या निर्देशनाक हाडची. त्या पद्दतीचे आमी डायरेक्शन कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां आमी जे नळाचें कनेक्शन किंवा म्हणा किंवा पायपलायन आसा ताजें इमिजिएटली ताजें कनेक्शन हें करपाक आमी तांकां योग्य डायरेक्शन दितले. नरेंद्र मोदीनच गोंयांत नळ हाडले अशें मिडियाक ठासून सांगपी भाजपा आमदार देविया राणेन तळसाय गांवांतल्या नळांक उदक कित्याक नात हें सांगचें पडटलें. उदकाचे बाबतींत तळसायच्यो सुनो फाटी पडल्यात आनी शिक्षणाच्या बाबतींतय तळसाय सांगेचे धुवो खास्तिको काडतच आसात. तळसाय गांव भारतांत ना काय ही नारी शक्त सरकाराक लागना. ट्रीटमेंट तसो मेळनाशिल्लो म्हणून 2014च्यान आमी पळयता की महिलाक फुडें दवरल्या माननीय प्रधानमंत्री. सगळ्यो ज्यो आमच्यो योजना आसा महिला खातीर की तांकां एक स्थान मेळचें, तांकां एक संदी मेळची. ती मुद्रा योजना आसूं की बाबा आपलो धंदो सुरू करतलो जाल्यार एक स्पेशली एक लोन, बँक अकाउंट्स नाशिल्ले महिला कडेन, बँक अकाउंट सुरू केले. उदक बेसिक रिक्वायरमेंट उदकाचो ताजे खातीर नळ जाले घरांनी, टॉयलेट्स जाले तांचे खातीर. दीज आर लायक बेसिक रिक्वायरमेंट्स वेर यू आर शोईंग इम्पॉर्टन्स अ वुमन टू बी इम्पॉर्टंट. नळ जाले पूण नळाक उदक ना. आसा नळाक नळाक उदक उदक कितले वरां येता उदक. पूण पळयात पयलीं नळ पसून आशिल्ले हय की ना, नळ नाशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जावनच नळ जाले अशें ना. तेन्नाच जाले हर घर जे जल मिशन पळय सुरू केला ते जेन्ना प्रधानमंत्री जाले मोदीजी तेन्नाच सुरू जाला. आणि तुम्ही जेन्ना जे म्हणटा न्ही घरांनी उदक ना म्हणून नळांनी ते तुम्ही म्हणटा 20% नासतले, पण सगळ्या कडेन पयलीं जे इतले तांकां कळशे माथ्यार घेवन पयस वचचे पडटाले ते तरी आतां वचचे पडना. ते तरी घरा बसून तरी तांकां सामाजिक एड करता पणजे भितर आयज उदक ना नळाक. हांव कॉलेजी वयता आनी आमकां गाडी बिडी कांयच ना. आमी कशें वचपा जाल्यार कोणाक पावोवपा लायता आनी हांगा सुद्दां आमी चड भुरगीं ना, फक्त थोडे कामां वयता आसतले आनी आतां थोडे 2 जाण काय 3 जाण कितली बारीक भुरगीं आसा. आनी आमकां त्रास जाता पूण कितें करपाचें. हें सद्या कोळम टू तळसाय 7 किलोमिटर आसा पूण आमकां मातशें हांगा खंय लागीं व्हळ बी अशें कांय ना. पूण आमी कोळम वचून उदक थोडें हाडटा जाय जाल्यार गरजे हय पिवपाक. आनी हे आमी कपडे बी अशें कितें धुवपाक यूज करता. बाटलेन भरून तुम्ही कळपासून हाडटा. हय.